बापा जे हरि बुद्धा जे हरि पवित्रत्मे जे नामे आमच्या सुमिया जेजो ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्रत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो बाळो जेजूते मगाच्या भवनो आणि बहिणीनो कितले तू म्हाका मान करताय तितले चड हांव तुका आशीर्वाद दिता म्हण जेजू सांगता आनी आमी हर एक दिसा आमच्या उतरांनी आमच्या करण्यांनी आमच्या बऱ्या जिविता द्वारे त्याच बाळोक जेजूको विश्वासी रबरो ताका मान करूंक सदांनीत प्रयत्न करता आनी ह्या प्रयत्नाचेर जेजू क्रिस्त आमकां धाराळ मापान आशिर्वाद घालता आनी हर एका रितीन जावं बरो भौतीक जावन वा आत्मीक रितीन ताची आशिर्वाद आमी जोडल्यांत ताका अर्घां दिवंक आमी हांगासर आसा. ह्या वेळार जरी तर आमच्या उतरांनी वा करण्यांनी आमच्या साली द्वारे त्याच आमच्या जेजू क्रिस्ताक खंयच्याय रितीन कळंक आमी हाडलां जाल्यार वा खंयच्याय रितीन ताका दुख अशें आमी सल्ल्यां जाल्यार त्याच जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी काकुळत मागया ताचे तोंड बक्षणें मागया आमच्या पातकांची आमी दुख धरया. खालत्या काळजून संगत आमी म्हणया हांव पाकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भाव भयणीनो सगळ्यां सारून सांगता मनान चिंतून तनांत सारून वायटा धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतें पाकां केल्यात. हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोड अपराध ह्या पासून भगवंत सदां सांगको आरमोरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भाव भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकुळत करू आनी आमची पातकां बक्षून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो. सर्वेस्परा तुज्या साकरांक पाव तुका उलो मारतल्यांक सदांच उलो बयेन वागय तुवें आमकां रचल्या आनी तूं आमकां सांबाळताय जें कितें बरें तें आमकां दी आनी तूं दिताय तें तूंच सांबाळ. हो उपकार आमकां कर म्हण आमी मागता. आमच्या सुमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता बरवी तो खरो देव तुजे सवय पवित्रत्म्याच्या एकपणांची येता आनी राजभट चलयता ससणाच्या ससणाक. निर्गमान पुस्तकांतलें वसप. सर्वेस्परान फरमायले परस मैजेन केलें. दुसऱ्या वर्साच्या पयल्या म्हयन्यान म्हयन्याच्या पयल्या दिसा निवास उबो केलो. मैजेन तो निवास उबो केलो. ताणें ताची पेडां दवरलीं, चौकाटी उब्यो केल्यो, पाटयो बसयल्यो आनी खांबे उबे केले. निवासाचेर पड्डो सोडयलो आनी तंबाचें धांपान ताचे वयर केलें. सर्वेस्परान मोइजेक फरमायल्ले प्रमाणे हें केलें.
उपरान ताणें सोल्या शासन घेवन पेटयेन दवरलें. पेटेक दांडे गेले आनी पेटे वयर कृपासन बसयलें. पेट निवासा भितर व्हरोन दवरली आनी पड्डो घालून सोल्या शासनाची पेट लिपयली. सर्वेस्परान मोयजेक फरमायल्या प्रमाणे हें केलें. तेन्ना एका कुपान जमाते तंबू दंपलो आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासान भरली. जमाते तंबान भितर सरोंक मोयजेन जालें ना, कित्याक कूप ताचेर रावताले आनी सर्वेस्पराची महिमा निवासान भरून आसताली. जेन्ना कूप निवासांतावन वयर सरताले तेन्ना इज्रायल परजा आपलें पॉयंट सुरू करताली. पूण कूप वयर सरणांतल्यार ते वयर सरण पर्यंत मुखार वसनांतली. सर्वेस्पराचे कूप दिसाक निवासा वयर रावताले आनी राती तातूंत उजो आसतालो आनी तो इज्रायलाच्या सगळ्या घराण्यांक तांच्या आख्या पैणा वेळार दिसतालो. देवाचे उतार हे. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. तुमचे सवे आसू. सामाते बा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वर्ता. महिमा तुका येसूया. जेजू लोका जमया लागी म्हणालो, सर्गींचे राज्य एक जळा परी. ते दर्यांत उडयतस सर्व जिनसांची मासले तांतूं पडटा. जाळ भरल्या उपरांत ते ओडतात आनी वेळेर बसोन मासले विंचतात.
बरी मसली भट्यांनी भरतात आनी नाकारी भायर उडयतात. ते परी घडतले संवसाराच्या अंत काळार. देवदूत वेतले आनी कोठ्यांक बऱ्या तावन वेगळे कर्ण उज्याच्या आकट्यांत उडयतले. थंय जातलो विळाप आनी दांत किरलोणी. हें सगळें तुमकां समजलें मू? विचारलें जेजून. वय जाप दिली तांणी. तो तांकां म्हणालो, तशें म्हळ्यार सर्गींच्या राज्या विशांत शिकवण घेतलो हर एक धर्मशास्त्री एक गर धनिया बरी जो आपल्या भांडारांतले नोवे आनी परणे भायर हाडता. देवाचे उतर हे बाळो जेजू. थंय म्हज्या मोगाच्या भवनो आनी भयणीनो, थोडे दिसा आदीं एकलो तरणाटो म्हाका मेळ्ळो. कुडीन दृढ आसलो, सुदृढ आसलो, पूण कित्याक बावळे बागवले ताचे दोळ्यांनी कांय परजळ नातलो, संतोश तोंडार दिसनातलो. कित्याक अशें की म्हण विचारले वेळार ताणें सांगूंक सुरू केलें, तो एका बऱ्या कंपनींत काम सोदून आसलो, काम ट्राय करनासलो. शिकप बरें आसलें, मार्क्स आसले, सर्व सर्टिफिकेट्स आसल्यो, सर्व क्वॉलिफिकेशन आसले. इंटरव्यू ताणें दिल्यात, सबार कडेन इंटरव्यू दिवन ह्या कंपनीक तो गेल्लो, इंटरव्यू दिलो. इंटरव्यू दिल्या उपरांत ताणें सांगलें, बरें आसा, तुका काम मेळचें, सर्व साध्यता आसा म्हूण सांगलें. आनी तांचे रिस्पॉन्स पळोवन तरणाट्याक भोव खोशी जाली. फाटी घरा येयलो संतोश. ताका सबार दिसा उपरांत, सबार काळा उपरांत कितलें ट्राय केल्यार काम मेळनासतना आज निजाय की तांकां म्हजें काम, म्हजें चिंतप, म्हजें उलोवणें आनी हांव कशें एकामेकाक उलयतां, कम्युनिकेशन कितें जावं दी. हर एक तांकां बरें लागलां, म्हाका काम खंडीत मेळटा म्हणून तो पातयेलो. एक म्हयनो गेलो, दोन म्हयने गेले, खबर ना. फाटी परतून कॉल करता आसतना ते म्हणटात, ना ते दुसऱ्या कोणाक तुज्या वरून चडीत क्वॉलिफिकेशन आसल्याक आमी दिला. ताच्या लागीं क्वॉलिफिकेशन आसले, मार्क्स आसले, बरें उलोवंक शकतालो, कुडीन पळोवंक आकर्शक आसलो, हर एक रितीन तो अर्ह आसलो. पूण ताका भोगलें त्या घडये हें सगळें आसल्यार पावना, इतलेंच आसल्यार पावना. हाचे वरून चडीत दुसरें कितेंय जायचें. कित्याक म्हळ्यार ताचें संगत आसलें, कोणाक निजाय की अर्हता नासली नातल्ली, तांकां काम मेळ्ळें. न्ही जावन कोणाक बरें क्वॉलिफिकेशन नातलें, तांचो परिणीत नातल्ली, तासल्यांक काम मेळ्ळें. कशें मेळ्ळें? जावं बरो पयशां वरवीं, जावं बरो कोणीय इन्फ्लुयन्स केल्ल्या वरवीं, वडांच्या प्रभावा वरवीं तांकां काम मेळना. पूण म्हाका मेळना कित्याक? म्हळ्यार म्हजें क्वॉलिफिकेशन पावना, हांवें तांचे बरी जायचें, हांवें तांचे बरी जायचें, हांवें मात्र कित्याक एकल्यान बरो आसाचें, हांवें मात्र एकल्यान कित्याक बरो जावन आसाचें. हांवें तांचे बरेंच करतां. हांव कशें म्हणून पयशे करतां, हांव कशें म्हणून पयशे दितां, वा कोणाचे फायदर म्हणून तांचे करना, इन्फ्लुयन्स कर म्हणून काम मेळचें बरी करतां. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, हें एक उदाहरण आमच्या जिवितांतलें. असलीं जायतीं गणितां आमच्या जिवितांत येतात आनी असल्या गणिता वरवीं आमी निराशी जाता, हांव भरवसो सांगता. कित्याक सगळें क्वॉलिफिकेशन आमचें थंय आसूं न्ही, हांव हें काम करूंक शकता म्हणून म्हाका धैर्य आसल्यार कंपनीच्यांक आमचेर धैर्य ना, आमच्या क्वॉलिफिकेशनाचेर धैर्य ना. मगर तांकां धैर्य आसचें, तूं कितलें दिताय गे म्हणून, तूं कितल्या मापान लॉन्स दिवंक शकताय गे म्हणलें तांकां गरजेचें शिवाय. तूं फाल्यां ह्या कंपनीक येवन कितें काम करताय म्हणलें न्ही. त्या देखून असल्या जायत्या संदर्भांनी, जायत्या गणितांनी आमी चिंतचें आसा, सक्कड फडकी रे, सक्कड कपटी, सक्कड मोस करतात, सक्कड पयशे करतात, हांवें मात्र कित्याक बरो जावन आसाचें गे म्हणून, हांवें मात्र कित्याक बरो जावन आसाचें. हांगासर अशें म्हणटा आसतना आमी तीन सूख करता, तीन सूख करता. पयल्यान म्हाकाच हांव बरो म्हणून हांवूच निर्धार घेता. दुसऱ्यान सक्कड कपटी म्हणून हांवूच चिंता. तिसऱ्यान कपटपणां आसले सदांच संतोशान आसात म्हूण हांवूच निर्धार करतां. हें खंयचेंय सत न्हय. हांवूच बरो म्हूण हांवें सांगूंक जायना आनी एकलो
कपटी म्हणून हांवें सांगूंक जायना आनी कपटपण केल्लो कोणी आसा जाल्यार संतोशान आसा म्हणून सांगूंक म्हजे लागीं साध्य ना. पूण आमी असले एका स्थितीक येवन पावता. आयच्या वांजेलांत कितें जेजू आमकां कितें सांगता, एक जाळाची ओपार तो सांगता. सर्गींचे रास म्हळ्यार दर्याक जाळ उडयले बरी म्हणटा. जाळ उडयता आसतना थंयसर फकत बरी मासली मात्र जाळ ओण घेना. त्या जाळ सांगता थोडी ल्हान मासली वा गरजेकपणांतली खावंक जायनातली बिकाळ कांट्याची खंयचीती जावं ती मासली सकड येता. ताचे सांगात कोयरी येवंक पुरो, आमी उडयले प्लास्टिकां येवंक पुरो, आनी कितें उडयलें सकड त्या जाळांत येता. हांगासर ह्या हो परिमुखांतर आमकां कितें जेजू सांगूंक शकता गे म्हळ्यार आमकां निमाण्या दिसा एक जडती म्हणली आसा आनी त्या जडतेच्या दिसा आमी सगळ्यांनी जेजू मुखार प्रत्यक्ष जावंक आसा, देवाच्या सदरेंत रावंक आसा. आनी त्या वेळार जें कितें बरें आसा आमचें तें, जें कितें वांटें आसा, वायट आसा, खोटेपण आसा तें विंगड करचो तो वेळ जावन आसा. ती जडतेचो वेळ बऱ्यांक खोट्यांत धांवन खोट्यांक बऱ्यांत धांवन विंगड करतले. आनी ह्या जडतेक आमी हरियकलेन रावंक आसा म्हणून जेजू आमकां आज कात्री दिता. मोगाच्या भावनांनी भयणीनो, आयच्या दिसा आमी ह्या संवसारांत जीवन आसा म्हणटा आसतना बरें आनी वायट आमच्या संगाता वाडटा. कित्याक म्हळ्यार आमी फकत कुडीचे मनशां न्हय, आमच्या थंय आत्मो आसा. कूड आनी आत्मो, कूड विनाशी जाल्यार आत्मो अविनाशी, कूड मरता जाल्यार आत्मो सस्नाक बाळटा. अशें म्हणटा आसतना बरें आसा वायट आसा हांचे मदें विसवण करता आसतना जायतें घर्शण आमकां जाता, जायते रितीन विरोध पण आमकां मेळटा. आनी ह्या दिसांनी चड आनी चड वायट सामकें चड आकर्शीत दिसता. आनी वायट कित्याक की चड मापान बरें जाल्लें दिसता. जो कोण वायट करता कपटपणान आसा तो वाडटा आनी ताचें थंय बरेंपण जाता, सर्व सक्सेस ताका मेळटा, यशस्वी ताका मेळटा म्हणून आमकां भोगूंक सुरू जाता. आनी असले संदर्भार आमी चिंतचें आसा, हांवें मात्र कित्याक बरो जावन रावचें, तो बरो जाता जाल्यार वो बरो जाता जाल्यार तीं बरीं जाता जाल्यार वायट वाटेन वचून हांवें कित्याक सदां नितीन वसलाचें नीट वाटेन हांवें कितें चलोवन हांवें कितें जोडलां म्हणलें सवालां आमच्या मतींत येतात. पूण मगाच्या भावांनी भयणी दोन संगती आयच्या वांजेलां तावन आमी मती दवरूंक जाय. पयल्यान पयलें थंयसर सांगलां सर्व जिन्साची मासली जाळांत पडटा, बाटयांनी तें भरतात. म्हळ्यार देवाच्या नदरेतावन कोणूच कितेंच सुकारी मारूंक साध्य ना. देवाच्या नदरेतावन कोणेंच बऱ्यांनी जावं दी खोटेपण खोट्यान जावं जावं दी वा बरेंपण केल्लें जावं दी वायट केल्लें जावं दी कितेंच देवाच्या नदरेतावन सुकोवंक आमच्यान साध्य ना. किर्तनकार कितें म्हणटा, खंयसर सामी हांव लिपोवन रावूं, दोंगराच्या मुळा दोंगराच्या तुदयेर वचून रावल्यारय तुजी दिश्ट थंय पावता, पाताळांत वचून लिपोवन रावल्यारय तुजो हात थंयसर पावता, वा खंयच्याय भुयारांत कोणूच येनातले कडेन वचून रावल्यारय तूं थंयसर पावताय. म्हळ्यार तुजी नदर सगळ्यांनी आसा. तो जेजू क्रिस्त, तो स्वामी, तो देव आमचे भितर आसा जाल्ल्यान आमी खंयसर गेल्यार कितें केल्यार कितें बरें केल्यार वायट केल्यार ताच्या ताची नदर सुकोवन आमी कितेंच केल्लें बरी ना. देखून मगाच्या भावा आनी भयणी हर एक संगती आमी करता आसतना कोणीय पळयना जाल्यार देव पळयता म्हणल्या भरवशान विश्वासान जिवचें भोव गरज. आमी हेरां खातीर जिवचें न्हय, बगर देव आमकां पळयता हांव कितें करता, बरें करता वायट करता, तो देव पळयता म्हणलो विश्वास म्हाका आसूंक जाय. आनी त्या विश्वासान जियेल्यार मात्र फुडल्या दिसा ताचे मुखार रावता आसतना आमी संतोशान आसतले. दुसरी संगत कितें म्हळ्यार थंयसर बरयलां वांजेलांत बरी विंचतात आनी खोटी मासली भायर उडयतात. खोटेपणाचो वैभव आमच्या मदें चड आसा. वैभव म्हणटा हांव विज्रंभणे म्हणटा हांव वैभव ग्लोरिफिकेशन ऑफ इवल वायटाचे वायटाचो वैभव चड आसा आमच्या मदें. पूण खोटेपण निमाणें उतर न्हय ह्या संवसारांत, खोटेपणाचो निमाणें उतर न्हय. खोटेपणांत वैभव आसा, आकर्शण आसा. नियमा मोडच्यांत आमकां भोव खुशी म्हूण भोगता. साबार भोंवटी कितेंय नियम आसात, कितेंय बरेंपण आसा, ताच्या विरोध वेचें म्हळ्यार इल्लेशें चड खुशी. प्रत्येक जावन एक टेंथ जावन मुखारेच्या भुरग्यांक
तेंगेलें चड कित्याक म्हळ्यार ते धर्मानुसार तांकां घरा बसोवन सांगोवन आनी कितें करून तांकां जाता तितलें कंट्रोलार दवरतात. पूण एक फावटी पी यु सीक मुखार गेल्ल्यांच पुरा कॅन्सल, कांय ना, कोणाचें आयकना, त्या रितीर पावतात. आनी मुखारय आमी तसले साहित्य संगती करता. कोणाक तुमच्या पैकी हॅल्मेट घालून टू व्हिलर वचूंक खुशी आसा पळया सांगा, कोणाक खुशी ना? नियम आसा, थंय दंड पडटा म्हणल्या खातीर आमी घालून वचचें सोडल्यार कोणाय की तकलेक एक हॅल्मेट घालून वयचें तितले खुशयेचें न्हय. खुशी आसा जाल्यार भोव बरें, सबार खुशी ना. आनी एक सूख आसा, वायटान ती इल्लें सूख आमकां मेळटा. देखून आमी ऑलें करूंक मुखार सरता, कांय आमकां हें नाका समा न्हय म्हूण बगना. तशेंच दुसरे सभा संगती आसात आमच्या जिवितांत आमी करचे तसले, कांयपणी आड करसाक जायत म्हणून थोडे फावटी धनयाचें जावं दी वा कंपनीचें जावं दी इल्लेशे पयशे भितर घालचे एक सूख कालेपणी जाता. आड करसाक दिसाच्या काले जाता म्हणून इल्लेशें भितर घालचें एक सूख आमकां तें सूख म्हूण बगना सूख म्हूण बगता. तशेंच आमी गाडयेर येता, रिक्षेर येता, बसार येता, एक चार आणे 50 पैशे 1 रुपया 2 रुपये पाटी दिनात तें एक सूख. आनी आमी विचारूंक घेव आसना म्हळ्यार हरयेकलें आनी एकल्याचें कितें आसा तें वण खाण घेत आसतना तांतू एक सूख आसा. तें खोटें पूण जाल्यार सूख म्हण जाल्यार तांतू एक सूख मेळटा. आनी त्या सुखाक आमी लाल येवन आसता. एक ल्हान सांगात ती बरो ल्हान सांगती, पूण आमकां तांतू सूख मेळटा म्हणटा आसतना हें सूख म्हण आमकां बिलकूल आमच्या मोतीक वचना. वा आमी ऑफिसांत काम करनासता, ऑफिसांत काम करता आसतना बेश्टें मोबायलार खेळोन घे, कोणा कडेन उलोवन घे, आनी कितें करून घे, जाय म्हणून वेळ पाड करचो. कोणी रक्त आसा जाल्यार जाय म्हूण तांकां राखोवचें, जाय म्हूण वेळ पाड करना फाल्यां पोस्टपोन करचें कामां पुरा. हें बरो जाता आसतना कित्याक आमकां सूख मेळटा. आमी आनी एकल्या कडेन आयकिल्लो तो दुसरो विशय, पूण आमकां सूख मेळटा म्हणल्या खातीर त्या कडेन आमी करता. पूण हरयेकाकी ह्या वैभवाक एक निमाणी गड म्हण आसा, मीत म्हण आसा. बायबल सांगता देव बोऱ्याक आनी वायटाक सांगता वाडोवंक सोडता. प्रत्येक जावन आमी आयकत त्या भाताच्या आनी नालयेच्या त्या हो पर्यंत कामाचे उणी विचारतात नाली नाल्यो सड सोडोवन येतात वाडोवन येतात कितें करया काडीचे गे. धनी म्हणटा ना दोनी आसूं दित, सांगात वाडोवन दित. लुवणेच्या दिसा हांव पळयता, लुवणेच्या दिसा सांगात ताका तरया आनी खंयची बरी खंयची वायट आमकां कळटा. आमच्या भशेन सांगचें जाल्यार देव आमची दोरी लंब सोडता, लंब सोडता. कितल्या पर्यंत वेता तितल्या पर्यंत सोरून वस, लांब सोडता. पूण ताका एक गड आसा, देव जेन्ना आजीक पुरो म्हणटा तदळा आमी रावयचे पडटा, तोच आमकां रावयता. आनी असलो एक दीस आमच्या जिवितांत येता म्हणटा आसतना आमी त्या दिसा सोरून कांय फायदो ना, त्या कडेन तसो फायदर कांय फायदो ना. पूण आज कितें करता म्हणलें सवाल, आज कशें हांव जियेता म्हणलें सवाल, आज खंयचो निर्धार घेता, खंयची विसवणां हांव करता ताचेर बंदो न्हू आमचें फायनल जजमेंट. आज खेळ्ळ्यार मात्र फायनल कशी येत, आज खेळनातल्यार फायनल वचूंक जायना, हांगा सावट जाता हांव. त्या देखून आज कितें करता म्हणलें सर्व भोव गरजेचें. देखून मगाच्या बाबा आनी भयणी वायट आमच्या भोंवतणी सरकेवचें पळयतना आमी करच्या बऱ्या कामाक आर मारूंक नजो. तुमी कृशीक जाल्यार तुमकां कळीत आसा अलसंडे घे भेंडांक घे आनी कितें झाडां तुमी येयलीं जाल्यार ताका ईट दरबस्त घालो जाल्यार आसा म्हणून एक फुटी वट जावं ती म्हूण घालें जाल्यार तीं झाडां सरकेतात मोटी मोटी जाता जाल्यार तांतू फळ बिलकूल येना. पळोवंक सोबीत दिसता बायलो आयिल्लो कृशेची कांय इल्लीशी म्हायती ना तुलो पळयत आसतलो भारी बरें केलां म्हणत. फाल्यां सकाळीं कातर न्हू माडा मुळां घालीचें ना जाल्यार गोरवांल्या गोरवांक घालीचें तें सोडणू सोरकेल्ल्या झाडांतून कांय मेळना. तशेंच वायट सोरकेल्लें आमच्या भोंवतणी जायतें मेळटा, आमकां जायतें दिसता. पूण तें सोरकेल्लेंच भोव बरें आनी गरजेचें म्हणून ताच्या फाटल्यान गेलें जाल्यार आमी तशेंच जाता आनी निमाण दीस आमकां कातर उडयतले कांयच कासाक प्रयोजन पडना तसले आमी जातले. आनी त्या देखून देव म्हणटा असल्या वायटांत हांव न्हू पयस रावा, बरेंपण त्या वायटा पासून तुमी सोडून दिनाकात. तुमचे भुतें आसचें बरेंपण, बरें उतर, बरें मोन, वायट चड सोरकेलां म्हणून तुमचें हें बरेंपण नाश जायना जावं दी. ह्या समजणेन जिवंक आमी प्रयत्न करया आनी प्रत्येक जावं वायटांत हांव आमकां मेळचीं ल्हान ल्हान सूख जावंक पुरो, ताचो वैभव जावंक पुरो, ताच्या आकर्शणांत हांव पयस रावंक आनी तिरासणेन बरें करीत वसोंक त्याच जेजूची कृपा आमी मागया.
म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवीदार देव बापाक मानतो तसलें जावं म्हण मागात. तुमच्या हातांत हें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या नाक्या पवित्र सभेच्या आदवाक सर्वेस्पर मानून घे. सर्वेस्परा प्रसन्न जावन ही देणी पवित्र कर. तुका आमी आतां भेटयतां ते बलये वरवीं आमीच तुका सदां वपलेलें बलिदान जावंक निर्मी हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो आमची काळजाव बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी सस्मच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. आमच्या आसक्त विनाशी सैमाक तुवें तुज्या गणीत पदवेसो आदार दिलोय. पूण सडवण आमा मनशांची आमा आमचे सारक्या एकल्यान सुखरी मनशान हुगडायलेली इश्ट का तुजी जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं खुद्द मनशान परतून जोडची ही येवजण तुज्या मोगाची तांतूं आदीक परचळता महिमा तुजी. देखून त्याच जेजू उदेशी देवदूतांचो सगळो दळबार संतोशान भरोवन तुजे मुखार तुका वाकणटा वयर सरकार. तांचे वाकणेक आमचे ताळे मेळोवन आनंदान आमी तुजी स्तुती करतांव. पवित्र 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 दरबारासो सर्वेस परतूं सर्ग आनी संसार भरला तुज्या वैभवान हूं सर्गी तुका जय जय. सर्वेस पराचे नाव येता तका जय हूं सर्गी तुका जय जय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्रत्म्या धाडून ही देणी पवित्र कर म्हण आमी मागता जावं ते आमकां आमच्या स्म्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कशेन क स्मरण सुसूंक वयच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आरे मळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खेयात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणची. तेच परी जेवण जाता आसतना एक आस घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पेयात ही म्हज्या रगताची काळच नव्या आनी सासणी खररचें हें रगत पदकांचें बक्षण मेळच्याक तुमचें बसोत आनी समेस्त मनशां बसोत हें वारोवतलें हें म्हज्या उडासाक करात. भवार्थ सोगट परगटूया जीसू
बापा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणासो आम्ही भक्तीपूर्ण उडास करता आणि हो जिवीत असो उंडो आणि हे सर्वणाची कांस तुका समर्पित हांव तुजे मुखार येऊक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड निर्गत सेवतले आमस मेस्तांक पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेस्परा आख्खे प्रतिमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेस उडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भग्यान बापा पिटर पॉल आमच्या गवळे बापा आनी सगळे याजके वर्गा बराबर तिका प्रतिमगांत वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बरोच तरुण मेल्यांत ते आमच्या भाव भयणीची काकुळ कर तांकां आनी तुजे इश्टगती मेल्ल्या समेस्तां तुजें परचळेंत मुखार मळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता आमकार मरी देवाचे माये संगती सांजू जय तिसोपती भग्यान दमदता आनी सर्व काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्मजा सुखान आमकां वांटो दी तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगता त्यास जेजू तय पवित्रत्म्याच्या एकपणात सर्व पदवेदार बापा सर्व बंधनांनी वैभव तो का सस्नाच्या सस्ना आमच्या समयान शिकेल्ले मागणे आता आम्ही संगत मेळून म्हणूया आमच्या बापा सर्गेच्या तुझे राज अमकाये तुझी खुशी सरकार जाता श्री संसारांचा हम सोदीस परतो ग्रास अजनकांदी आणि आम्ही आमचे सुकल्यांग बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आणि आमकां ताळले पडून दिवा नका पण वाईटांतले आमकां निवार सर्वेस्परा सर्व वाईटांतले आमकां निवार दया करून ह्या जिवितान समस्त काय आमकां दी सर्गींचे भाग आणि आमच्या सर्वण जेजू ख्रिस्तचे येणे मर्वशान अत्रेक्तलांक आमकां तुज्या उदार काकुळतीन सर्व पातकांतलें सुटय आनी सर्व आकांतांतलें वाटय कित्याक रसवटी पदवी आनी महिमा तुजी सिसनच्या सिसना समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दमदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या बावर्ताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एक वटां सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवड चलयताय ससनाच्या ससनाक समयाची शांती सदां काल तुमचे सवय आसूं तुमचे सवय आसूं एकामेका समयाची शांती वांटून घेवया देवाची शिळी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर देवाची शिळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी पळया ही जावन आसा देवाची शिळी सगळ्या संसाराचे पाप करता ती ह्या शळयेच्या जेवणाका पयल्यात आमी सगळीं सुभागी भलायकी मेळतली सुख का
देवा आमच्या मोगाळ बापा या सर्गींच्या देण्या वरवीं तुवें आमकां नव्या जिवान आनी गठायेन भरले आहे. सर्गींचे वाटेर सदांच आमकां राख आनी अशें सासणाच्या सुखाक आमकां पावय. या आमी मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नावी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पुत आनी पवित्रत्म तुमचेर आशीर्वाद घालो. वचून येयात क्रिस्तचे शांतीन तुमकां धरता. प्रागाच्या बळका जेजूचे नोवेन मनशांच्या भुरग्यां सांगता रावन सो म्हजो संतोश म्हणटा. जेजू मनशांचो इस्त जावचे येयलो सर तरांच्या घरच्यांनी तो मनशांक पावलो. पिडा गुण कन दैवीक वयस म्हणलें नांव ताका आफव जालें. नरऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हणून नांव वाडलो. आतां तांच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर घरच्यांनी तो पावता. प्रागसो जेजू बाळक म्हणटा कितलो सर तूं म्हाका मान करताय तितलें सर हांव तुका आशिर्वाद दिता. आमची ते सभा बाळो जेजू देव बारया मागीर आमी आमच्या स प्रत्येक हृदया पसून तूं हांगासर बाळो जेजूशी येता आसतना जें कितें आमकां घडोवंक जाय आमच्या जिवितांत कितें जाय म्हणून मागोवंक हांगा येयलें हांव त्या विशेश गरजा पसून मागया. मागीर आमी कामा खातीर गल्फाक वचून वा हेर खंयच्याय जाग्यांक वचून हो कश्ट काडच्या आमच्या भाव भयणी बसोतो जंय तेंक बरें काम मेळचें बसोतो मागोवंक सांगलां तांच्या कर्जां बसोत ह्या वेळा मागया. जायते रिणाचे समस्या वरवीं कसरो आसात हाडल्लें रीण पाटी बांदूंक जायनासतना कश्टांत आसात तांच्या कर्जां बसोत मागया. कुटुंबा जिवितांत ना समाधान एकामेका मनस्ताप आसा त्या कुटुंबा पासून आमी मागया. आनी किसडीत पावस ह्या दिसांनी आमकां पावस आमच्या पासून ह्या घडये मागया. तापा वरवीं जायते जाण घडीस आसात कश्टांच्या संदर्भार आसात. प्रत्येक जावन ल्हान भुरगीं तशेंच प्रायस्तां ह्या तापा वरवीं हस्पत्रांत दखल जाल्लीं आसात. बऱ्या भलायके ती फाटीं अशें आमी मागया. कोणी तुमच्या लागीं मागच्या पसोच्या दिसा विनात केला जाल्यार तांचो उडास काडा. आज हांगासर जायते जाणांनी जल्मा दिसा घर गाजोवन मिसाचें बलिदान पेटयलां तांच्या पसून मागया. बाळो जेजू तांकां आयच्या दिसांनी फुडल्या दिसांनी तांच्या आदाराक पावों दी तांच्या सर्व कामांनी यशस्वी लाभोवन दी म्हूण मागया. मागीर आमी प्रत्येक जावन ह्या कार्मेल गुड्यार वस्ती करच्या सर्व याजक बसोत भावांक बसोत. प्रार्थुया हे भगवान जेजू बाळका तुजी सर्व पदव्या ज्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कळलो आसता
तुका पातिरणुला मार्तिला स्मेस्तांगता ये नायक आनी तुझ्या बेसवानी बर आमेन। आमच्या बापा स्वर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जाव, तुझे राज आमकां येव, तुझी खुशी सरकार जाता, तुझी संसारांत जाव। हम सोदीस परतो ग्रास अजम कांदी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता, तशें आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडोवंक दिनाका, पण वायटांतलें आमकां निवार। आनी देव सपोत मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येयलो नमार बरे कृपेन भरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयांका तीर विनाती कर आतां आनी आमच्या मरणाचे कळी आमेन। आनी देव सपोत मनीस जालो आनी आमचे मदेंची येयलो नमार बरे कृपेन भरले समी तुजे संगता स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैवी फळ तुजे कुशीचें जेसू। भगवंती मरिये देवाचे माये आमा बापयांका तीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कळी आमेन। आणि देव सुबोध मनीस जलो आणि आमचे मदेंची येलो नमान मरे कृपेन बरोले स्मित जे संगता स्त्रिया मित तू सदैव आणि सदैव फळ जे कुशीचें जेसू। भगवंती मरिया देवाचे माये आमा बापयांका तीर विनाती कर आता आणि आमच्या मरणाचे कळी आमेन। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसे आधी तसो आता आणि स्थान सर्वता आमेन। जेजू बळका आमचे पेसावकाल आणि ऐकूनचे मागणे। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसे आधी तसो आता आणि स्थान सर्वता आमेन। जेजू बळका आमचे पेसावकाल आणि ऐकूनचे मागणे। महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्रात्म्याक जसे आधी तसो आता आणि स्थान सर्वता आमेन। जेजू बळका आमचे पेसावकाल आणि ऐकूनचे मागणे। ये आज पंचा जेसु बळका आमच्या बेजार कळसांचेर एका कुलतेची दीस सुखाल म्हण तुजे मुखार सरपडोन आमी मागता। तुजे इतले मिरमोतेन भरले मोबाळ खळीस आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतले आत्रेकान मागची कृपा आमकां दिवं दी। काड आमचे वयले सर्व कश्ट आनी निराशपण तुजी कुमोखनी बसवण आमकां धाड। बापा आनी पवित्रात्म्या संगता आमी तुका बरणू जाग सदां सर्वदा आमेन। बळ जेजू करका देवन संगता म्हणया ये भोव उदार बाळोक जेजू तुजे मुखार आमी सरपडटा। तुवें आमकां दय केल्ल्या देवडा उपकारा खातीर आमची अर्घां बेचोवंक आमी आयल्या। तुजे काकूळ ती आमी वर्ण येतल्या तूं जावन आसाय आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार। आमची सगळीं पातयेणी तुजेर आमी दवरता। तुज्या आजपांची माझे मरिफात तुजे भक्त सगळ्यांनी विस्तारूं दी। सगळो तुज्या बाळपणाक मान दिवं दीत आनी तुजी कळांतले देवीक म्हजो जोडून दीत। सरस्वती आनी महिमा जावं तुका बळका जेजू आमेन। मोगाचो नांव आयच्या दिसा प्रत्येक जावं भुरग्यां पासून आमी मागता। कोणी भुरगीं आसा जाल्यार दयकरना हांगासर मुखार येवचें। मोगाच्या भाव भयणीनो जावं पुरो जायतीं भुरगीं हिस्कला गेल्या जावं पुरो तशेंच मुसल्या शिकपाक सोदू वेगवेगळ्या देशांनी विदेशांनी आसात ह्या सगळ्या भुरग्यांक आयच्या दिसा बळो जेजू समर्पण दिवया। प्रत्येक जावं न्हू ह्या मिसाचें बलिदान युट्यूबार पळयतात जायतीं जाणां परगांवांत आसलीं जायतीं जाणां पळयतात। प्रत्येक जावं तांचे बसोत तशेंच तांच्या भुरग्यां बसोत ह्या वेळार आमी प्रत्येक जावन मागया। तुमची जाप बापा आमचें मागणें आयक। सोम्या जेजू अंकवारितां जल्मलो भुरग्यांचो बेस तुवें पवित्र केलो हांगासर आसच्या सर्व भुरग्यांक तशेंच परगांवांत आसच्या भुरग्यांक वेगवेगळ्या कामां बसोत वावरां बसोत पयशिल्ल्या गांवांनी वावरच्या सर्व भुरग्यांक तुज्या हातीन समर्पण दिता। तांकां कोडयेक मोतयेक आत्म्याक भलायकी दी संपूर्ण तरान तांकां तुजो आदार आनी संगात दी म्हूण मागता हांव। मंगळ बापा तुजो पोत जेजू क्रिस्त ल्हान आसतना जाणवायन आनी स्पिरितान वाडलो तशेंच हीं सगळीं भुरगीं स्पिरितान आनी जाणवायन वाडशें तुजो आदार दी म्हूण मागता हांव। बापा मागता हांव आमी ह्या भुरग्यांक तांच्या कुटुंबांत जायसो मोग जतनाय आनी आदार बरें शिकप उत्तेजन मेळशें कर। ह्या वरवीं तांच्या आवय बापाय मुखांतर ह्या भुरग्यांक फावो तो फाटींबो आनी मोग मेळशें तुजो आदार लाभय म्हूण मागता हांव। मंगळा बापा मागता हांव आमी ह्या भुरग्यांच्या सर्व आवय बापाय बसोत ह्या भुरग्यां पसो तांणी जायती वावंट काडटा आसतना तांच्या निमाण्या दिसांनी ह्या भुरग्यां तावन बरो पोस आनी संगात मेळशें फावो कर म्हूण मागता हांव। मंगळा बापा मागता हांव आमी जायत्या कारणां पसोत वेगवेगळ्या संदर्भांनी गर्भपाताची चिंता आटोवच्या आमच्या भयणी बसोत प्रत्येक सावन वेगवेगळ्या दबावा वरवीं असल्या संगतीक ती वसोंक पुरो वा असल्या संदर्भाक सांपडोंक पुरो। तांकां तुजो आदार दी तांच्या कश्टांच्या काळार तांची मत उजवाडाय आनी तांकां तुजो आदार दिवन सांबाळ म्हूण मागता हांव। मंगळा बापा ह्या वेळार तुज्या मुखार हाडटा हांव आमी सर्व अनाथ तशेंच
पिडेस्त भुरग्यांक भुरग्यांक तुजे मुखार हाडता हांव. ह्या भुरग्यांक ह्या रितीन ह्या संवसारांत जल्मोवचें आनी ह्या वरवीं तांकां बरी तुजो आदार तांचे आवय बापाय तावन मेळशें कर. ह्या भुरग्यांक जैते भोवटी मोग मेळ्ळें आसतना जतनाय मेळ्ळें आसतना तीं कश्ट जातात तांकांय बऱ्या मनाच्या मनशा द्वारे प्रत्येक जावन वेगवेगळ्या संस्थे द्वारे बरी जतन मेळशें कर म्हण आमी मागता. हे कडेन भरमावन रावन तुमच्या भुरग्यांक बाळक जेजो समर्पण दिया. सांगता आमी मागया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज सांखायेव, तुजी कुशी सरकार जाता तुजी संवसारांत जावं, आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी, आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितां तशें आमची पातकां भगोस आनी आमकां ताळें पडोवन दिवं नाका, पण वायटांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा मोगा सागोरा भुरग्यांच्या तोंडांतल्यान तुज्या नांवाक तुवें वाकणी मेळशी केली. पवित्र सभा भवर्तान तुजे जतनाय गोपोवन दिता. ह्या सर्व तुज्या भुरग्यांचेर बळेपणान नदर घाल आनी हांव करिता जल्मल्ल्या तुज्या पुतान भुरग्यांक कुशेन वेंगेन घेवन आशिर्वाद दिलो आनी सगळ्यांक ती आदर्श कशें दिली. तशेंच बापा ह्या सर्व नेणटुल्या भुरग्यांचेर हांगासर आसच्या इस्कॉलांत आसच्या परगांवांत आसच्या वेगवेगळ्या जाग्यांनी आसच्या सर्व भुरग्यांक तुजो आशिर्वाद दी. अशें तीं वाडत येताना मनशाची साली बली वरवीं पवित्रात्मेच्या बळान संवसारांत क्रिस्ताक साक्षी जावन तीं जिवंक फावो कर. तशेंच संवसाराचो उजवाड आनी पृथ्वेचें मीठ तीं जावं क्रिस्त आमच्या समया वरवीं. बाळू जेजूचो आशिर्वाद आमी मागून घेवया. समी जेजो क्रिस्त तुमचें सवें राबो आनी तुमचें संरक्षण करूं, तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां राखूं, तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट बरूं, तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं, तुमचे वयर तर रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिव. जो बापा आनी पवित्रात्म स्वयं जियेता आनी राज करता सस्नाच्या सस्ना. आमच्या दुस्मानांतले बापाचे पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नवे आमेन.